नेमकें कितें प्रकरण घडलें? म्हजें नांव श्रीनिवास कामत. हय. आयज जे हांगा मनीस जे वारले आहा ज्यान सुसायड केलो आहा तांचें नांव प्रकाश कामत. ते म्हजे बापूय. आनी अशें जालें की आमी हांगा घर रिपेर करताले. ते जे हांगचे भाटकार जे जावन आसा तांणी हांगा येवन प्रोटेस्ट करपाक लागले. पयलीं तांणी दिलें आन्सर की तुमी करा म्हणून. मागीर ते म्हणपाक लागले तुमी करनाका. मागीर ते आमकां धमकी दिवपाक लागले. स्पेशली म्हाज्या पप्पाक येवन धमकी दिवपाक लागले जेन्ना हांव घरान नासतालो तेन्ना. ते येवन म्हणटाले की तुमकां घरा भायर काडटा म्हणून. परतून परतून धमक्योन दिताले. म्हणटाले तुमकां हांगा रेंट दिवन रावचें पडटलें नाजाल्यार तुमकां भायर काडटा, शेवाळे हाडून हांगा घर उडयता म्हणटाले. आनी अशे तरेन पप्पाक सामकें मेंटली हरेस केलो, टॉर्चर केलो तांणी. हे कंटिन्युअस 3-4 दीस जाले. ती आनी तांची ही आसा मॅडम आसा ती येवन पप्पाक खूब टॉर्चर करताली, खूब उलयताली. तुमगेले बरें तुमी हांगा रावनाशिल्ले, खूब कितें वायट उलोवन वतालो तांकां. सो आतां केन्ना काल इन्सिडंट हो घडलो. सो मागीर तेणें आपलो जीव खंय सोंपयलो? काल आनी राती जीव दिवपा पयलीं एक सुसायड नोट बरयल्ली आशिल्ली. सुसायड नोटीचेर तांगेलें नांव बरयल्लें आशिल्ली जेणें तांकां छळले. हे 3 जे जावन आसा तांणी खूब तांकां प्रॉब्लेम केले आसा, मेंटली टॉर्चर केल्ले आशिल्ले हांगा घरान येवन तांकां हांगा येवन धमकी दिताले, घरांतल्यान भायर काडपाची धमकी दिताले. ते हे 3-4 दीस सहन केले जाल्ले तांकां. ते राती जेवनाशिल्ले, खूब मेंटली डिप्रेस जाल्ले ते. म्हणून तांणी फाटीं काल 1-3 दरम्यान सुमार फाटल्यान बांयन वचून जीव दिलो. सो म्हाका एक सांग, सो ह्या बाबतींत तुमी पुलीस कंप्लेंट बी त्या पद्दतीन कितें केल्ली? आमी पुलीस कंप्लेंट तक्रार नोंद केल्ली आशिल्ली. जे हांणी जे तांकां प्रॉब्लेम हाडटाले पळय, टॉर्चर करता पळय तांच्या नांवार आमी कंप्लेंट नोंद केल्ली आशिल्ली. मागीर पुलिसांनी कितें कांयच केलें ना? पुलिसान आतां निमको आतां पंचनामा खातीर रावल्या आनी नंतर आमकां म्हायती दिता म्हूण सांगल्या. ओके, म्हाका एक सांग, आतां तुमची मागणी कितें आसा? आमची मागणी हीच आसा की जे कितें घडलां हांगा ताजेर आमकां नेमकें रिजल्ट कितें जाय पडटलो तो आमी तांकां मागून घेतलेलो आसा पोलिसां कडेन. आनी स्ट्रिक्ट एक्शन केल्ली जाय ताजेर. बिकॉज आयज कितें घडलां हे ते 3 नेमके मनशां आहा तांचे खातीर घडलां हे. जो मनीस हांगा 60 वर्सां जगला, जे हांगा कोणाले छळन घेयले ना ताणें हांगा पयलीं कोणाचें. ताणें 3-4 दिसां पयलीं मन सोडून दिल्लें आसा हांगा. इतले ताका त्रास दिल्ले आशिल्ले. हे तुमचे मॅटर जे आसा हे कोर्टान बी तशें कितें आसा? हय, हे कोर्टान मॅटर चलता, अजून चलता, चालू आसा? चालू आसा. ओके, चालू आसतना सुद्दां तुमकां घरा कडेन टॉर्चर करप चालू आशिल्लें? हय, चालू आशिल्लें. आमकां कांयच भायर खणपा सुद्दां दिनाशिल्ले, व्हाळां सुद्दां आमकां नेमको करपा दिनाशिल्ली ती. ओके, म्हाका एक सांग, हें जें आतां घर आसा ह्या घराचो तुमचे कडेन डॉक्युमेंट सगळे आसा? सगळे डॉक्युमेंट, लायटीची बील आसा, पंचायतीचें आमकां हें आसा, लेटर आसा. आमी हांगा रावताली, ह्या घराचे नंबर आशिल्लो आमकां पयलींच्यान 1964च्यान आसा नंबर. नळाची बील आसा पप्पाच्या नांवाचेर. ओके, सो हितून एक चौदाच्या उताराचेर तुमचें नांव बी आसा? ना, एक जाचे उताचें नांव ना आमचें. ओके. म्हणून ताका टेंशन आशिल्लें जे आमी पयलींच्यान रावता अजून पर्यंत आमचें नांव कित्याक ना म्हणून. ओके, कितलीं वर्सां जालीं अदमास तुमी हांगा रावता? आमी हांगा 60 वर्सां जावन प्लस जालीं हांगा रावन हांगा. ओके. ओके, आतां तुमी बॉडी अजून पर्यंत घेतल्या हातीन? ना, आमी हातीन बॉडी घेवना अजून. हय. आमकां नेमकें तांचे आन्सर जाय पुलिसांचें कितें कन्फर्मेशन जालां तें अजून. ओके. पंचनामा केल्लो आहा तांगेलो. आमी हें केल्लें आहा, कंप्लेंट केल्ली आहा आनी आमकां तेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन जाल्ली जाय. तुमी बॉडी घेतल्या हातीन? ना, बॉडी घेवना हातीन. घेतले तुमी काय तुमचें डिसिजन कितें ना, आसतलें? आमी घेवपा ना जो पर्यंत आमचें उतर मान्य केल्लें जायना तो पर्यंत. ॲडव्होकेट राजू मंगेशकर, जयणी आत्महत्या केल्या बाप्रकाश कामत. तेजें वय आशिल्लें 67 आनी हांव ताका गेली 55 वर्सां वळखता. आमी दोगूय एका वयाचे वांगडा शिकणारे. 55 वर्सां वळखता आनी हांव कमीत कमी 50 वर्सां तरी ह्या तो घरांत तो रावता तें हांवें स्वता दोळ्यान पळयलां. आमी येवपी हांगा भुरगेपणांत सुद्दां आमी हांगा प्रकाशा म्हऱ्या येवपी आनी हें करपी. दुर्दैवाची गजाल, हांगा लोक आपआपली रावणारी घरां जेन्ना बांदतात तेन्ना हेका पयलीं पोटनिसाचे लॉज म्हणटाले आनी हो गुदांव पयलीं नाल्ल बी घालपाचो. त्या पोटनिसान प्रकाश कामतीच्या एन्सेस्टर बापायक काय कोणा हें घर दिल्लें
आनी हांगा ते भुरग्याचो जल्म जाला, प्रकाश सुद्दां ह्याच घरांत जाला. आतां ह्या इतल्या वर्सांनी हो प्रश्न येता. म्हाका लज दिसता आज आदोगाद म्हणून तुमच्या मुखार इंटरव्यू दितना सुद्दां हो की आज ही सुद्दां दुर्दैवाची गजाल. आतां हांव हांकां हांव स्वता केन्ना मेळूना, हांव वळखतां, पूण त्याच बरोबर दुर्दैवाची गजाल म्हटल्यार म्हाका वायट याद खातीर दिसता. हांव हांगा तुमच्या मुखार सुद्दां आज जर आसा आनी उलयता जाल्यार म्हाका प्रकाशान मंगळा दिसा फोन केलो 8 वरांचेर म्हाज्या मोबायलाचेर 8:18 आनी म्हणपालो राजूबाई म्हणपालो हांव जीव दिवपाक सोदतां. हांवें म्हणलें कितें जालें रे, पिशेपणां कसलें जालें तुका, जीव दिवपाक सोदता, भुरग्याचें बी हें आसा मरे. राजूबाई कितें सांगा म्हणपालो, हांगा म्हणपालो म्हागेलें हांव घरा हांगा 60 वर्सां रावता, म्हागेलो भुरगो म्हणपा रस्त्यार एक्सिडेंटान मेलो आनी आतां आपल्या म्हणपालो येवन धमक्यो दितात. हांवें म्हणलें कोण धमक्यो दिता रे, येवन सांगतात की तुका आमी उबारून भायर उडयतले, तेजो भुरगो कामाक वता, तुका उबारून आमी भायर उडयतले आनी तुका जर रावपाचें आसत जाल्यार तूं हांगा रेंटेड म्हूण राव, म्हयन्याक 7,000 रुपया भाडें दिवन 11 म्हयन्याचो करार करून, तो आमी आपूण तुजे कडेन करता म्हणून जावयान सांगलें आपल्याक. आनी अकस्मात येवप, भितर येवप, आपूण एकटो आसतालो, धमकी दिवप, कितें उलोवप, तो वता म्हटल्यार हें. पूण तो म्हाका म्हणपालो की फाटल्या दिसांनी म्हणपालो जालें की तूं हें घराक वयर हें घाल, चड हें करूं नाका, वाडोवपाचें बी कांय ना, पूण वयर तुका जर हें मोडटा जाल्यार नळे बिळे घालपा येता. त्या प्रमाणे तेणी बावड्यान मेस्त हाडून ताका वयर काम मारली आनी नळे घालपाक. तर ताबडतोब ताका आयलो आनी म्हणपालो ना तूं कांयच करचो ना, परत हमलोसो जालो आनी ताका तो बंद केलो. आनी हेका लागून बाल्ला पूण राजूबाई हें जालां तें जालां. हांवें इमिजिएटली ताका 8 वरांचेर सांगलें की प्रकाश तकले बेश्टे कांय घेवन नाका, हांव जाय जाल्यार म्हाका भुरग्याक तुज्या म्हऱ्यांत धाडटा आनी हांव शेनवारा गांवां येता आनी आमी ते मिटोवया आनी उलोवया तेंचे कडेन आनी तुगेलें कितें आसा तें वेवस्थीत बांदून घेवया. हांवें इमिजिएटली आमच्या वाठाराचो जिल्हा पंचायत दामोदर नायकाक फोन केलो आनी ताका सांगलें दामोदर हें जात त्या गांवां बरोबर न्ही, तो त्या घरांत इतलीं वर्सां रावता, हांगा गांवांत सगळ्यांनी आपआपलीं घरां दुसऱ्याच्या भाटांतलीं सुद्दां सुदारून घेतल्या सगळीं, आनी जाय जाल्यार त्या एका मनशाक 60-70 वर्सांच्या घरांत रावता अधिकार आसा ताका. आनी हांव म्हणलें तुका सांगता तूं हें प्रकरण बरे भशेन हातांत घेयात, तुमी जिल्हा पंचायतीचे पंच मेंबर आनी ते वचून म्हणल्यार तें मिटोवयात प्रकरण. हांवें म्हाज्या भुरग्याकूय सांगलें की बाबा हांवें दामोदरा कडेन उलयलां आनी शेनवार दीस हांव येता मंगेशी आनी आमी मागीर तें मेळून तें हें करुया आनी तेगेलें तें शिवून बिवून दिवया वयर हें जालें तें. आनी तेजे उपरांत तेणी ताका आनी कितें टॉर्चर केलो तो म्हाका खबर ना, ही मंगळारची गोश्ट सांगता. आनी काल बुधवार म्हणजे 24 वरां भितर कितें हें जालें आनी ताका तें इतल्या प्रमाणांत तेजे लागलेले. पयलीं त्रास दितालो तो केन्ना केन्ना म्हाका सांगतालो आनी चल रे तूं कोण भायर काडटलो, 60 वर्सां तूं हांगा ह्या घरा रावता, गांव आसा मरे आमी आसा, ताका आमी हें दिताले. पूण ताका ही परिस्थिती जी हाडली तेजो हें जावपाक जाय. ताका भुरग्या कडेन जेन्ना आमी आतां हांव मेळ्ळो तेंच्यांनी सांगलें की जो पर्यंत ह्या हेजी लिगली सगळें हें जायना बाबा, कारण कितें हेका हेतून खुबशे मुळावे प्रश्न येता, कारण कितें ह्या सुविसायडाक, कोण जबाबदार हेका. अशे खुबशे जाणटे बिणटे लोक घरांनी रावतात, अशें जर जमनी खातीर जर अशें टॉर्चर जावपाक लागले आनी 60 आनी 65 वर्सां रावणाऱ्या मनशाक जाल्यार हेजो फुडार कितें आमच्या गोंयचो, हाचो विचार जावपाची गरज आसा. तो पयलो प्रश्न जालो. दुसरो प्रश्न आसा की कोणा कडेन समज सगळे डॉक्युमेंट आसा, पंचायतीचो टॅक्स लायसन आसा, रावणारी लायटी बिलां आसा, उदका बिलां आसा, गांवचे लोक आसात जे सांगपाक शकता खंयचो स्टेटमेंट घेवन, जाल्यार मामलेदारान बी खंयच्याय हेजेर कश्योय डिसिजन दिवपाक येता. एक 14 उताराचें नांव हो दुसरो प्रश्न आसा. आदोगाद म्हणून हे प्रश्न हांव सरकाराचे तुमच्या मार्फत घालता. आनी तिसरो प्रश्न आसा, पुलिशेन ताबडतोब हेजेर इन्क्वायरी करपाक जाय. जे दोशी आसा, जर तो सांगतालो की आपल्या हेजे लागून सुसायड करचो पडलो, हाजेरूय थोरो इन्क्वायरी जावपाक जाय. आतां तेज्या भुरग्यांचें डिसिजन घेतलां की आमी बॉडी हाडचे ना, इमोशनल डिसिजन. पूण त्याच बरोबर पुलिसांनी इमिजिएटली हेजेर हें करचें. हांव आतांच DYSP कडेन उलयलो आनी हांवें सांगलें बाबरे म्हटलें मातशें एक्सपेडायट द मॅटर, कित्याक खंयची बॉडी म्हजो इश्ट तो बॉडी मरगांव उरप आनी हांव तेज्या भुरग्याकूय सांगपाक शकना ना रे तूं हाड बॉडी आमी हें करुया, लोक जमल्यात आमी हें करुया, कित्याक इट इमोशनल इज अटॅच. जो मनीस त्या घरांत रावला ताका सुसायड जर करची पडली आनी तो एकटो धाकटो भुरगो आहा, ताजो फुडार कितें. ह्या दृश्टिकोणांतल्यान तेज्या भुरग्यान घातले त्या डिसिजनाक आमी बी ताका सांगलें बरें जावनी, एक दीस 24 वरां 48 वरां बॉडी मोरगांव उरली म्हणून तुजो बापूय काय जितो जावचो ना किंवा वयर गेल्लो परत येवचो ना. तेन्ना आमी तुमच्या मार्फत पुलिशेकूय मागता की हेजेर ताबडतोब विचार जावचो.